भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. कीर्तना 80 वर वळ 10 आमकां अशें म्हणटा. साम चॅप्टर 86 वर्स 10 आमकां सकाळीच्या वेळार उतार अशें म्हणटा गे. मोगाच्या न्हू देवाच्या उतरा वयर हो दीस आमी आराम करता आसतना विस्मितां करतलो देव आमच्या जिवितांत एक वर्ते विस्मित आयच्या दिसा तो करतलो. हर एक सकाळी उठता आसतना आमी बापाक पुता पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक आमी अर्घा दिवंक जाय. त्रिएक देव म्हणूंक जाय बापा हांव तुजो मोग करता. जेजू हांव तुजो मोग करता. पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. हर एक दिसा आमच्या जिबेन उठल्या तक्ष हांतरुणार आसता आसतना आमच्या दोळ्यान दोळे उक्ते आसतना जाग जाल्लो म्हणूंक जाय बापा हांव तुजो मोग करता. कित्याक हो वेळ घडी तुवें म्हाका परतून दिलाय. हो सोमारचो दीस तुवें म्हाका परतून दिलाय. परतून हो दीस आराम करूंक तुवें म्हाका कृपा लाभयले. न्हय की उठल्या तक्षण आमच्या बेड्डार आसतो मोबायल आरोवन तांतू आसती वॉट्सअप मेसेजी पळोवची न्हय. पयले सकाळीच्या वेळा देवा तुका हांव अर्घा दिता. कित्याक म्हाका परतून तुवें स्वास दिलाय. परतून तुवें म्हाका शक्तीन भरलाय. परतून तुवें म्हाका जिवन दवरलाय. त्या खातीर आमी बापाक पुता पवित्र आत्म्या अर्घा दिवंक जाय आनी म्हणूंक जाय गुड मॉर्निंग आबा फादर. गुड मॉर्निंग जीसस. गुड मॉर्निंग होली स्पिरीट. बापा हांव तुजो मोग करता. जेजू हांव तुजो मोग करता. पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता. तो पवित्र आत्मो सगळो दीस चलोवन व्हरूंक तुज्या आदाराक रावतलो. मात्र न्ही तो पवित्र आत्मो तूं शिकयतलो खंय कितें कशें कितें करीचें. उलय आमी सकाळीच्या वेळार देवा लागीं देवाच्या मोगाचो अनुभव आमी भोगूंक जाय. तुझ्या मोगा सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कीर्तनकार म्हणटा आमकां तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. देवाच्या मोगाचो अनुभव हर एक सकाळी हांवें आनी तुवें अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर उतार म्हणटा साम 86 वर्स 10 म्हणटा की कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. आज तुका आनी म्हाका राखून व्हरचें म्हज्या आनी तुज्या देवान. आज तुका आनी म्हाका सांबाळून व्हरचें म्हज्या आनी तुज्या देवान. कित्याक आमची जण एकल्याची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतयला. तो आमचो मोग करता निरंतरी. तो आमच्या बगलेक आसा. आमच्या सांगात आसा. तो आमच्या लागीं आसा. त्या खातीर वायटा पडनाशें
वायटांत आमी पडनाशे सोम्या आमची काकूत कर, सोम्या आमकां राखून व्हर, सोम्या आमकां सांबाळून व्हर म्हणून हर एक सकाळी आमी मागूंक जाय. त्या खातीर सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया साम चॅप्टर 86 वर्स 4 सगळे म्हज्या फाटल्यान 86 वर्स 4 तावन सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा आनी म्हणया तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या, तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या, तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या, तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या. कित्याक तुका हांव म्हजे काळी जुबारता, कित्याक तुका हांव म्हजे काळी जुबारता. 2 सेंटेन्स प्रत्येक तरां तुझे काळी संतोषान देवान भरचे जाल्यार तुझे काळीच तुवें देवा उबारूंक जाय. सकाळीच्या वेळा तुझ्या काळजांत कितें आसा, डिझायर, खंयची आशा आसा, खंयची वनवण्यो आसा, आ सगळे मी देवाक सकाळीच्या वेळा उबारूंक जाय. न्हय की काळजांत एक, तोंडांत एक, मोतींत एक, न्हय म्हज्या मोगाच्या तर जिवेन म्हणजे सोम्या म्हजे मागणेक, सोम्या म्हजे मागणेक, सोम्या म्हजे मागणेक. काळजांत डिझायर सपरेट आसता, काळजांत डिझायर विंगडत आसता, काळजांत अनेक रितीचे डिझायर. मोतीन ना आज सोडिना ताका, सोडिना तशें उतार म्हणटा की आज अपुर्बायेचे उतार म्हज्या मोगाच्या न्हू, अपुर्बायेचे उतार आज देवा ते आमी चिपकोन रावया. उतार अशें म्हणटा की तुज्या सेवकाचे काळीज संतोषान भर सोम्या, तुझे काळ संतोष सेवकाचे काळीज संतोषान तुवें भरले वयस जाल्यार काळीज मौन कुडचे विश्वे सगळे संतोषान ह्या दिसा आसतले. त्या खातीर उतार परतून आमकां म्हणटा की कित्याक तुका हांव म्हजे काळीज उबारता, तुका हांव म्हजे काळीज उबारता. म्हजे काळीज हांवें सोम्याक उबारल्या वेळार, सोम्याक दिल्ल्या वेळार 100% तुका तो सोमी तुजे काळजांत संतोष, शांती, समाधान घालतलोस. म्हळ्यार तुजे काळीज सोम्याक उबारचें म्हळ्यार कितें आज काळजांत कितें एक अडकळ आसा, आज सोम्या ती पयस करता. म्हाका नाका, म्हाका तूं जाय सोम्या, तुजो मोग जाय सोम्या. आज तुवें म्हाका चलोवन व्हरचें, जावं फॉर डिफिकल्टी, जावं फॉर कश्ट, जावं फॉर हिराराय, जावं फॉर बेसराय, हे सगळ्यांनी उतरोवन वचूंक तुवें म्हज्या आदाराक रावोंक जाय. म्हणून त्या सोम्याक तूं उलो मारते वयस जाल्यार तुजे सगळे डिझायर ते सोम्याक तूं दिते वयस जाल्यार तो सोमी तुका चलोवन व्हरतलो. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या, तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या, तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या, तुझ्या सेवकाचे काळी संतोषान भर सोम्या. कित्याक तुका हांव म्हजे काळी जुबारता, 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 कित्याक तुका हांव म्हजे काळी जुबारता. कित्याक तुका हांव म्हजे काळी जुबारता. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार, सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार, सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार, सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. जेन्ना तुजे काळीज तूं सोम्याक उबारताय तो दयाळ आनी भोगसूंक तयार. तुझ्या काळजांतले डिझायर तो कळीत आसा. आज तुका समजून घेतलो तो देव, भासाभास करतलो देव, उलयतलो देव. जावं फुरो तूं अस्कत जालाय, जावं फुरो तूं सकयल पडच्या स्थितीर आसाय, पण देव म्हणटा हांव तुका सोडिना. एक पटी तुझे काळीज तूं देवाक दी, एक सकाळीची म्हणून तुवें काळीज तूं देवाक दिता म्हळ्यार तुवें जिवीत तुवें देवाक दिल्ल्या बरीस. आता देवाक कळीत ना की सोम्या म्हज्या काळजांत कितें आसा सगळें तुका कळीत आसा, सगळें तूं कळीत आसा, सगळें तुका. कित्याक देवाक हर एक आमचे भितर कितें आसा कळीत आसा. सोम्या म्हजे अस्कत काय आसा, तुवें बऱ्यापणी आसा, म्हजे अस्कत काय काड सोम्या, म्हाका मुखार व्हर सोम्या. देवाक कळीत आसा. त्या खातीर म्हणटा पळय अपुरबायन कित्याक तो दयाळ आनी भोगसूंक तयार. परतून म्हणटा तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. कोण ताका उलो मारता हे सोम्या घे म्हजे काळीज, घे म्हजे काळीज. बार्तिमेव म्हणा लागलो की जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळत कर. ताका उलो मारतल्यान सोडले की बार्तिमेव ताणें सोडले की इतेच म्हणले जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळत कर.
बार्तिमेवची काकूत करूंक जेजू त्याच वते उभे रावूं नागे आज समोर दीस तुजो चलण वरू तो जेजू तुझ्या पक्षात उभे रावतलो तर हांवें तुवें कितें करूंक जाय ओन्ली म्हजे आनी तुमचे काळीज त्या सोम्याक दिवंक जाय आनी म्हणूंक जाय आमी प्रत्येक तरान सोम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार तूं सगळे कळीत आसा ते सगळे कळीत आसा परतून म्हणया म्हज्या मुखार म्हज्या फाटल्यान सोम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार उलो मारतल्यांचेर अपरमी तुजो मोग सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक म्हज्या विनवण्या कांदी सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक म्हज्या विनवण्या कांदी म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता आज खंयचे तुज्या जिवितांत आकांत आयला वयस जाला येवचे आसा म्हणजे कळटा वयस जाला या येवं दी या ना येवं दी आमी कंटिन्यू आमच्या देवाक उलो मारया कितें म्हण हे सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर तुझ्या देण्यान म्हाका भर तुझ्या फळान म्हाका भर तुझ्या सत्तेन म्हाका भर तुझ्या कृपेन म्हाका भर सोम्या दिसलो म्हाका सकत लाभय अकांत न्हय गी आनी कितें मातार पडाचें म्हूण न्हय वादाळ मारीचें म्हूण न्हय अवघड घडायचें म्हूण न्हय हर एक दिसा आमच्या मुखल्यान अकांत आसा हर एक दिसा देवसार विंगड रितीनी आपणे साल तो चलयते आसा जाल्यार देवाक उलो मारतल्या आपल्या भुरग्यांचेर तो हर एक दीस आपलो दैवीक हात उसवून धरतलो मात्र न्ही त्या आत्म्यान तो तुका भरतलो त्या आत्म्याच्या सक्तेन तुवें सगळो दीस तुका वचूं मुखार सकत आनी बळ मेळटली त्या खातीर अकंतवे सोलोंक तुका ती कृपा मेळटा त्या खातीर हर एक दिसा आमी सोम्याक उलो मारूंक जाय अशें म्हणटा सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की म्हज्या नांवान जे कितेंय तूं मागताय ते हांव तुका दितलो मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 मागा आनी तुमी घेतल्यात वर्ड म्हणटा बायबल म्हणटा म्हज्या मगाच्यान बार्तिमेन उलो मारले बार्तिमेन मेळ्ळे शतापतीन जेजूली म्हणा लागलो शतापतीच्या चाकरा बरेपण लाभले तर म्हज्या मगाच्यान आज आमचो भावार्थ ह्या कुर्साचेर आज आमी कांसोवया आमचो भावार्थ त्या कुर्साचेर आमी आज नदर लावया भरवोस त्या कुर्साचेर आमी दवरया न्हय की हरी कश्ट वचूं दी प्रॉब्लेम्स वचूं पिडा वचूं दी ह्या सगळ्यांच्या जैतून चलो म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी तुझी दितालो 100% आज तुझ्या मुखाच्यान तुझ्या जिवितान कशे आयले कश्ट कशे गेले म्हण कळचें ना कशे वदाळ आयले कशे वदाळ गेला म्हण कळचें ना कित्याक देव तुझ्या पक्षाक उबे रावन आसता सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया म्हज्या मोगाच्यान म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय सोम्या देवा मदीं तुजे सारको दुसरो कोणूच ना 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 सोम्या देवा मदीं तुजे सारको तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच नात तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच नात सर राष्ट्र येवन तुझे आराधन करतली सोम्या आनी तुझ्या नांवाची महिमा गायतली आनी तुझ्या नांवाची महिमा गायतली आनी तुझ्या नावाची महिमा गायतली आणि तुझ्या नावाची महिमा गायतली तू एकलोस वर्तो विस्मित तू करताय कित्याक तू एकलोस वर्तो विस्मित तू करताय आता तुमचे पेटिशन दवरा एकडे दोळे दापा तुका कितें मागूंक जाय तें माग कितें आसा जिवितान डिझायर आसा कितें आशा आसा माग आज कितें काम करूंक तुवें तें अशें माग आज जांफ्रो न्हय की हांव तुका चलवीत ताका दोन आनी कितें करता त्या विशयान आज माग
प्रत्येक तरा समया तुझ्या पवित्र आत्म्यान आस म्हाका भर, तुझ्या देण्यान आस म्हाका भर, तुझ्या दैवीक शक्तीन आस म्हाका भर. कितें मागूंक जाय या वेळा माग. ह्या सोमाराचो दीस तुजो आशिर्वादाचो जातलो. हो सोमाराचो दीस तुजो बेसोमानी भरलो जातलो. ह्या सोमाराचो देव तुका राखून व्हरतलो. ह्या सोमाराच्या दिसा तुझ्या मेडिकल जावं येदळ म्हणचे डॉक्टराक खंयचेय पिडा मेळोंक ना. तुजो हर एक रिपोर्ट क्लियर आसा जाल्यार तूं अजुनूय पिडेन आसाय जाल्यार पवित्र आत्मा तो उगडापण करतलो. पवित्र आत्मा तुका शिकयतलो. पवित्र आत्मा तुका आदार दितलो. पवित्र आत्मा तुका बळ दितलो. पवित्र आत्मा तुज्या दैवी शक्ती तुका भरतलो. मात्र न्ही आसुवें सोलोन वेची वाट पवित्र आत्मा तुका गळीत करतलो. मात्र न्ही पवित्र आत्मा शिकोवणदार जावन तुझ्या जिवितान उबे राहून सगळं सांकळे जावन तुका सुटका आनी सडवळ प्राप्त जातली. कितेंय मागूंक अशें एवढा मागा. ह्या सोमाराच्या दिसा आज मागता आसतना ह्या वळीचेर पातयणी दवर मागता आसतना वर्स म्हणटा की साम 86 वर्स 10 अशें म्हणटा की कित्याक तूं एकलोच वर्तो विस्मित तूं करताय. तूं एकलोच देव, तूं एकलोच देव, तूं एकलोच देव. सर्ग तुवें रस्ते, संसार तुवें रस्ते, हे सगळे वस्तू मालीक अधिकार तुका आसा. कित्याक तूं रचणार. प्रत्येक तरा आज बापा म्हजे ल्हानशे प्रॉब्लेम हे कांयच व्हडले न्ही. हे सगळे तुज्या मुदळ्या म्हाका दिसोन आसा. आज बापा आज कितें पेटिशन हांगा दवरला, कितें विनवणी दवरला, कितें मागणी तांणी उसारला. आज प्रत्येक दोळे धांपून कितें तांची गरज तुज्या म्हाका दवरला. बापा हे सगळ्या गरजाचेर ह्या सकाळीच्या वेळ तूं आशिर्वादीत करताय. मात्र न्ही आज आमकां सोडून व्हरूंक तूं आमकां आदार बळ करपाक सकत लाभय. ते मात्र न्ही आज उसांबळ चल्ली राष्ट्रा सगळे झूज बॉम्ब स्पॉट प्रत्येक तरह उसांबळीची मोडा या संसारांत पयस कर. बापा तुझ्या पुता या संसाराक तुवें धाडलाय शांती आनी समाधान स्थापीत करच्या खातीर. बापा आज आमी मागता उसांबळ चल्ली राष्ट्रां परतून शांत जाऊन दे. सगळे झूज समाधानान येऊ दे परतून. हे बापा आज मागता बापा तुझी सगत या संसाराचे वते. मात्र नाही कितल्याय सुवातेर, कितल्याय कंठणी, कितल्याय जाग्यांनी कितलो लोक विंगड ते कष्टात आसा. बापा ही सगळी तुझी भुरगीं जावन आसात. आमी बापा तुझ्या भुरग्यांचे नदर लाय, तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर, तुझ्या भुरग्यांची दाय दखय, तुझ्या भुरग्यांची बिरमत पाव. पवित्र आत्म्या उदयशी आज आमकां सोलोन वयची वाट आयच्या दिसा तूं आमकां शिकय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. सगळे म्हणया आमी. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो आनी विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो आनी विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो आनी विस्मिता तूं कित्याक तूं करताय. एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. देव, तूं एकलोच देव, तूं एकलोच देव. तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजी वाट म्हाका दाखय तुजी वाट सर्वेस्परा. म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजी वाट म्हाका दाखय तुजी वाट सर्वेस्परा. म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजी वाट म्हाका दाखय आनी सर्वेस्परा. विश्वासीपणान आनी विश्वासीपणान आनी विश्वासीपणान आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. हांव त्या वाटेन चलतलो. हांव त्या वाटेन चलतलो. हांव त्या वाटेन हांव चलतलो. त्या वाटेन चलतलो. हांव त्या वाटेन चलतलो. परतून एपडी उसान म्हणया भो आपुरब्यान म्हणया. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. तूं एकलोच देव. तूं एकलोच देव. तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. आमी चिंतली वाट न्ही, आमच्या काळजांत कितें आसा ती वाट न्ही, आमच्या चिन्नां कितें ती वाट न्ही. सगळे देवाची मांडोळ कितें म्हणून सोदून घेवंक जाय. त्या खातीर उसाळणी कर म्हणया. कित्याक पवित्र आत्मो ताच्या वाटेन व्हरून पावयतलो. आमची वाट थोड्या पटी आमकां मेळना जावं फुरो इल्ले बेजारे जाता जाल्यार पवित्र आत्मो रायट वाट आमकां दाखयतलो. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. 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 तुजी वाट म्हाका दाखय आनी सर्वेस्परा. विश्वासीपणान आनी विश्वासीपणान हे सेंटेन्स इम्पॉर्टंट जावन सांग म्हणटाय उतार. आनी विश्वासीपणा हांव त्या वाटेन चलतलो. बेविश्वासीपणा न्ही, विश्वासीपणा त्या खातीर हे काळजार हात दवरया आनी म्हणया प्रत्येक तरा हे सकाळीच्या वेळा आयचो दीस पळय तुमचो वर्त्य आशिर्वाद जातलो. बेसों देव तुमच्या जिवितांत देवयतलो. सगळे उसान म्हणा.
आणि विश्वासीपणानं हांव त्या वाटेन चलतलो आणि विश्वासीपणानं हांव त्या वाटेन चलतलो आणि विश्वासीपणानं हांव त्या वाटेन चलतलो तुझ्या नावाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय तुझ्या नावाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय तुझ्या नावाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय म्हज्या काळजाक शिकय म्हज्या काळजाक शिकय कोणाचे मागणे दाविदाचे मागणे अपूर्बायचे पळामचे मगाचे त्या खातीर सगळे 18 मिनटां बरें तुम्ही मागणे केला आज देव तुझ्या काळजाक शिकयता 100% कित्याक म्हळ्यार फसोवन पडोवंक तुका दिवचो ना फटवून पडोवंक तुका तो दिवचो ना कित्याक देव आपल्या भुरग्यांचो मोग करता दाविदाचे मागणे कितल्या अपूर्बायेचे मागणे पळामच्या मोगाचे न्हू अकंताच्या वेळार मागणे साम 86 आज टायम आसता बरें करून आसा पण तूं म्हणटा की म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी पयशान दुबळो न्हय जांफ्रो खंयी हांव अस्कत काय दुबळो जाता आसा म्हज्या मोगाचे न्हू दिसान दीस आमी आत्मिकान दुबळीकाय आज भोगूंक नसो हर एक दिसा आमी मागूंक सांग म्हाका एक गणिताची उडास आसा प्रत्येक तरां गायन घेवच्या पयले ही गणित हांव तुमच्या मोगात भोव अपूर्बायेन हे मागणे तुमी आज केला प्रत्येक तरां म्हज्या मोगाचे न्हू 2 जाण भाव एका गांवांत आसले आनी प्रत्येक तरान तांची जिवितांत एक अकांत आयले बरी मनशां ग्रेस्कायच्या पावंडार आसली खंयची दुबळीकाय तांचे लागीं नातली आनी बरे देवबिरांतेचे देवस्पिरिताचे कुटाम ते एकच पुटी तांच्या घरांत असले अकांत आयले की बाबा कॅन्सर आनीक भाव किडनीचे प्रॉब्लेम तांच्या भुरग्यांच्या मध्ये समस्या आयले सगळे कुटाम सांगता जॉयंट फॅमिली बऱ्या रीती रावले कुटाम सदां मागणे देवबिरांत त्या कुटुंबांत असले एकच फुटी एक कष्टाच्या सक्तेन दाड तांच्या कुटुंबांत घाली एकच फुटी ते कुटुंब अचानक म्हणल्यार बरी कष्टाक वळख सुनी मोगाचे न्हू दोगांय जाण भाव सीक पडले एकच फुटी आनी अकंत आयले पयशांचे कश्टा वयर कश्ट त्या वेळार तांणी एकच म्हणलें की सगळ्या लोकांनी तांकां म्हणलें तूं थंय वच हांगा वच आनी कितें कर तांणी म्हणलें ना आमी एक जावया एका निसाद देवा लागीं उलो मारया परतून म्हणटा आमी एक जावया एक मोनाची जावया आज कश्ट आयले जावं दोगांय जाणां भावांनी आपल्या भुरग्यांक तांच्या बायलांक समर्पिले सांगलें की आमी एक मोनाची जावया आमी एक जावया एकलो आमचो देव तो विस्मिता करता त्या देवाक आमी उलो मारया त्या देवाक आमी उलो मारया मगाचे न्हू कंटिन्यू तांणी मागणी केली मात्र न्ही पडटा डिवायन रिट्रीट सांगाता कुटाम वचून एक रिट्रीट केली तांणी रिट्रीट अपूर्वायची जाली आनी ती मागण्याच्या स्पिरितान भरली एक कुटाम एका मोनाची एका काळजाची कंटिन्यू तांणी देवाक उलो मारूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्याच दिसांनी म्हणल्यार बरी ताच्या जिवितांत आयिल्ली सगळे वदाळाची मोडां कशी पयस गेली कळीत ना एकल्या भुरग्यांक देवान त्या कुटुंबांत विसले आनी पारगांवांत युरोप कंट्री धाडले पयशाचे समस्या थंय जावन सॉल्व जाले ह्या दोगांय जाणां भावाक म्हज्या दुसऱ्या पुतान बऱ्या एका डॉक्टराक पळयले आनी थंय ट्रिटमेंटा व्हेले मात्र न्ही त्या पिडेक वकात म्हणलें मेळ्ळें ती पिडा उणी जावंक सुरू जाली समस्येक घरा आयले प्रॉब्लेम्स तांच्या जिवितांत आयले ह्या सगळ्या प्रॉब्लेमा वयर देव एकलोच विस्वासी जावन रावलो एक मोग एक कुटाम म्हज्या मोगाचे न्हू खंय तूं देवाक उलो मारताय देव तुज्या पक्षा आसा त्या खातीर हो सोमारचो दीस एका मोनाची एका काळजाची जावन आमी रावया कुटुंबांत समस्या येवन आसा कुटुंबांत कश्ट येते आसा कुटुंबांत इरार येवन आसा थंय हांगा झगडे झूज आनी बॉम्ब स्फोट तुमी आयकत आसा एका मोनाची जाया एका काळजाची जाया आनी मागा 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 टाइम आसा तर शेजारी तुम्ही सांगाता म्हणून मागणे करा वाड्या समुद्र सांगाता म्हणून मागणे करा फिरगस कुटुंब सांगाता म्हणून मागणे करा आज संवसारांत अकंत जावफ्रो आज कितल्या लोकांक काम ना एक सायडी झूज सुरू जाला कितल्याय सुवातेर एफेक्ट पडून आसा आज मागया आमी कित्याक
ते विश्वासी कशे आज तुझे मात्र कष्ट तुका ओढ म्हण दिसता संवसारात ताच्यानकी ओढ अकंत आयला ताच्यानकी ओढ कष्ट आयला कशे एक कुटाम एक मनाची जाली एका काळजाची जाली आणि सांगता ताणे देवा उलो मारले त्या खातीर उतार म्हणटा पळया कित्याक म्हणल्यार तू एकलोच देव आयले अकंत इम्पॉर्टंट न्ही आयले कष्ट इम्पॉर्टंट न्ही तू एकलो देव आमकां राखताय आमकां सांबाळटाय आमकां चलोन व्हरताय त्या खातीर म्हज्या मोगाची कोणाची फाटलावदार आमी जावंक जाय आयल्या कश्टाची गी आयल्या बेजाराची गे आयल्या इराराची गे आयल्या असमाधानाची गे नाही आमकां राखच्या देवाची त्या देवा ते बळवून जावया आमचे काळीस आज तुका उबारया आणि आज तुवें चलोवंक जाय ती वाट तो तुका दाखयतलो तुज्या काळजाक तो शिकयतलो काळजाक तो भिया नाका जिवितांत समस्या येता जिवितांत कश्ट येता जाल्यार देवाचो आत्मो तुका लीड करता गाईड करता सगळे आमचे दोळे धांपया आणि मागया मनशा कुळाचो आमचो सडवंदार आमचो रचणार आमचो देव आमच्या सांगाता आसता आसतना आज येवच्या समस्ये आज सोम्याचे समस्या कांडुडे म्हणच्या बदला या समस्ये सोलोवंक म्हाका आज कृपा दी म्हणून मागया आज कितलेय तुझ्या जिवितांत प्रॉब्लेम्स येऊन दी सोम्या हे प्रॉब्लेम कांडुडे म्हणच्या बदला या प्रॉब्लेम सोलोवंक म्हाका सकत दी तेन्ना तू आणखी धैर्यादी जाते बळवंत जाते आणि स्ट्रॉंग जाते एक घडी आमचे दोळे धांपया आणि म्हणया जाणे करी वंशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा वंशा कुळाचो वै सोम्या वंशा कुळाचो रक्षक जावन जाणेकला आमकां आपणून आसा आमकां राखून आसा आमकां सांबाळून आसा तूं आमचो मोगाळ देव जावन आसा तूं विस्वासी जावन आसा हो दीस आराम करून म्हाका सकत लाभय बळ लाभय कृपा लाभय सोम्या आमी कोण आसा शिकूसू आसा तुझ्या उतरां सासणी जिविताची आसा तुझ्या उतरां सासणी जिविताची तूं चलोन व्हरतलो देव जावन आसा तूं राखून व्हरतलो देव जावन आसा रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा We praise you, Jesus. We glory, worship you, Lord. तुका महिमा, तुका स्तुति, तुका होगला, तुका बोलवी. सोम्या आयले कष्ट घडये भितर तूं आमच्या निवड आयताय तुझे ते बळवून सरावो आज तुझ्या भुरग्यांक आमकां बळ दी सकत दी कृपा दी आनी आमच्या काळजाक तूं शिकय सोम्या आमच्या काळजाक तुवें शिकोवंक जाय आज आमच्या काळीजाक भिरांतीन आसा आमच्या काळीजाक गांवचेडून आसा आमच्या काळीजाक आज धडधडून आसा आज सोम्या आमच्या काळजाक तुवें शिकोवंक जाय हे सोम्या तूं आमी चलोवंक जायची वाट तूं आमकां दाखय राखून व्हर सांबाळून व्हर तुज्या कृपेन आज आमकां भर आशिर्वादांनी भर बेसांवांनी भर तुज्या दैवी सत्तेन तूं आमकां भर म्हणून तुज्याले परतून आनी परतून मागता हालेलुया हालेलुया रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा दीस सावदी तुमचो जाणेकलासो हे वर्त्या आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो देव तुमकां राखून व्हरून दी सांबाळून व्हरून दी आमेन म्हज्या मोगाचें दनपार 2:45 आनी 4 o'clock विशेष आराधना भाग घेवया समेची वर्ती सकत आमी जाणेकले अनुभव करया ह्या दिसांनी जाता तितलो वेळ आराधना भाग घेया तुम्ही दनपार घरा आसा जावं खंय आसा जावं विशेष मागतले मात्र न्ही तुम्ही जॉईन जावन संवसारा खातीर थोडो वेळ आमी मागणी करया आमेन परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज
द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव 10th स्टँडर्डांत शिकून आशिल्ली आनी तशेंच हांव मॅथ्स सब्जेक्टांत मस्त वीक आशिल्ली. त्या द्वारी म्हज्या रिजल्टाचें म्हाका भें आशिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी आवय सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं हांव. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान आमी सदांच सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं मागोन आशिल्लें हांव. आनी आतां देवाच्या दयेन हांव बऱ्यांतल्या बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबारांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव म्हजें पासपोर्ट एप्लाय केल्लें आनी म्हाका पासपोर्ट मेळोंकूच नातल्लें. त्या वेळार हांव मस्त भियेल्लीं आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां 6 म्हयन्यां उपरांत म्हाका म्हजो पासपोर्ट मेळ्ळा. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपलो पूत सानविलाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक दुबयंत एक बरें काम मेळचे खातीर हांव सदांच मागोन आशिल्ली आनी तशेंच हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव सदांच कळनासतना मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या दयेन ताका दुबयंत एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जाला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमचे वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका कॅटरॅक्ट सर्जरी जावची आशिल्ली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सदांच हांव म्हज्या सर्जरी खातीर मागोन आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हजी सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्या. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 4. परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय.